कल्चर तेंच्यांनी आयज आमचो CLF कोजरगिरी NCLF कॉर्पोरेशन मल्टीपर्पज सोसायटी तांकां आयज बऱ्यान बरो प्रोग्राम हांगासर तांकां उपस्थित करपाक आयज दिल्लो आसा, जो गव्हर्मेंटा तर्फे हांगासर जाल्लो आसा आनी तेंच्यांनी आयज सांगलेलें आसा की फर्स्ट टायम पेडण्यां हांगासर तांकां हो प्रोग्राम घडोवन हाडोवपाक मेळ्ळो. ताका लागून आयज सगळे जाण हांगासर जमलेले आसा. आयज हांव सदांच जो महिला मंडळ आसा तांकां सदांच सपोर्टिंगाक फुडें आसता. सो आयज तेंच्यांनी उलोवन दाखयल्लें आसा जे आयज महिला मोगेस्तां तेंची पेडण्याची खूब फुडें आसा आनी अशीच ती फुडें वयची आनी खंयय सपोर्ट जाय जाल्यार म्हाजो सपोर्ट तांकां सदांच आसता आनी हेज्याय फुडें आसतलोय बी. तशेंच आयज खूब उमेद दिसली. तेंच्यांनी खुबश्या गांवांनी ट्रॅवल केलें. जो आयज आमचो पेडण्यां म्हणटा ती कलाकारांची खाण, ही खऱ्यांनीच कलाकारांची खाणूय दिसता, जे आयज आमची कला हांगा सादर करपाची आसा, जे आयज आमचे पेडणेकार सगळीं जाण महिला आनी खूब उमेद दिसता जे आयज महिलांक खूब आमच्या जे मनशाच्या भितर एक भंय आसता तो आयज भंय भायर गेल्लो आसा तेंचो आनी ती फुडें सरलेली आसा. तशीच तेंच्यांनी फुडें सरोन जे आयज आपल्या फॅमिलीक सपोर्ट आयज दिता आनी खूब बरें दिसता जेन्ना महिला खंय तरी आपल्या स्वताच्या पांयाचेर उबी रावन आपल्या फॅमिलीक सपोर्ट दिता आनी खऱ्यांनीच सपोर्ट दिवपाची आतां गरज आसा. तुमकां खबर आहा ही म्हारगाय आतां खंय पावलेली आसा. ताका लागून ह्या म्हारगायेक लागून जी महिला आयज आपले स्टेप घेतलेले आहा खऱ्यांनीच बरें घेतलेले आहा स्टेप. आनी तेंच्यांनी अशीच फुडें सरोन जे आपल्या पांयाचेर कशी उबी रावन तेंच्यांनी आपले स्वताचें घर कशें चूल कशी चलोवची हे तेंचो विचार खूब बरो आसा. अशीच तेंच्यांनी सगळ्यांनी फुडें सरची आनी ज्या गव्हर्मेंटाच्यो तुमकां चडशे स्किमी मेळटा त्यो स्किमी तुमी घेवन तुमचो फुडें बरो जावचो तो विचार करून तुमी फुडें सरची. आनी जे आयज तेंच्यांनी सांगलेलें आसा तुमकां ऑफिस म्हणनाका तुमकां हांवें ते दिसूच ऑलरेडी तुमकां मिटींग घेवन ऑलरेडी सांगलेलें आसा. तुमकां कितें मनाक दिसता तें तुमी सांगात, हांव तुमकां दिवपाक ते रेडी आसा. जे आयज तुमी फुडें वयतले जाल्यार तुमकां फाटल्यान बॅकींग जाय जाल्यार म्हाजें बॅकींग तुमकां सदांच आसतलें आनी हेज्याय पयलीं दिल्लें आसा आनी हेज्या फुडेंय बी दितलो. तशेंच आयज तेणी सांगलां आपल्याक प्रोजेक्टर जाय. तो प्रोजेक्टर हांवेंच फास्ट तुमकां एवेलेबल करून दिता. ज्यो अश्यो गोश्टी आहा तुमकां खऱ्यांनीच गरज आसा त्यो गोश्टी दिवपाक हांव तुमकां सदांच फुडें आसता. ताका लागून म्हाजो एक तुमकां रिक्वेस्ट आहा. आतां थोड्या दिसांनी इलेक्शनूय आहा तेंय खबर आहा. पयलींच हांव उलयल्लो. आतां पेडण्यान हळमी खूब येत आसा, हळमी जायत आसा. ताका लागून तेंचेर लक्ष मातसो दवरचो न्हू. जे आयज आमी काम कितें करता आमी सरकारान आहा, सरकारान आसून दुसरे येवन खूब कितें कितें सांगतात ते कानार घेवचें न्हू, लक्षांत घेवचें न्हू. तुमकां कितें जाय आनी कितें नाका तें म्हाका सांगचें. हांव सदांच फुडें आसतलो तुमकां दिवपाक आनी सदांच तुमची कितें आसा पळय तें हांव सक्सेस तुमकां खंयच्या हितून तुमी जातली पळय तेतून हांव तुमकां करपाक फुडें आसतलो. तशेंच म्हाजें आयज सगळ्यांक हें आहा कितें हो प्रोग्राम बऱ्यान बरो हांगासर जावचो, जो आयज हांगासर तुमी सगळ्यांनी ह्या प्रोग्रामाक लागून बऱ्यान बरी मेहनत घेतलेली आसा. त्या मेहनतीचें फळ तुमकां हांगासर मेळचें आनी हांव म्हाजें भाशण हांगाच थांबयता. देव बरें. जाल्यार तशेंच ती उमेद वाडोवपी इनामाय हांगा आसा. पयलें उमेद वाडोवपी इनाम 3000 रुपया, दुसरें उमेद वाडोवपी इनाम 2000 रुपया आनी तिसरें उमेद वाडोवपी इनाम 1000 रुपया. एकदा आयोजकां खातीर ताळयो मारूया. कारण म्हळ्यार म्हजो पेडणे मतदारसंघाचे आमदार भुमानेश्वर
खूबच व्हड आसा आनी तेजे बरोबर खरें CLFच्या OBs जी खूब तेमी ह्या प्रोग्राम अरेंज करपाक खूब काम केलें. सेल्फ हेल्प ग्रुप तोरशा एकजूटपणा एकठांय येवन जर कितें काम करीत जाल्यार समाजात एक वेगळी चळवळ घडोवपाक शकता. आनी आयज ह्यो वस्तुऱ्योच आयोजक आसा आनी जातूंत सर्तक म्हणून जे वांटेकार जातात त्यो बी सगळ्यो वस्तुऱ्यो आसा. हांगा सर्तक सुद्दां वाविल्ले आसा. तांचे खातीर नेटान ताळयो मारून तांकां आमी येवपाक जाय. आनी ह्या सुंदर सुवाळ्याक सगळ्या वस्तुऱ्यांक सदांच मुखार काडपी खंयच्याच गजाली केन्नाच ना म्हणपी आनी खास करून बायलेन सशक्त जावपाक जाय अशें ताचें सपन आसा ते म्हळ्यारूच आमचे मुखेल सोयरे भोमानंदी प्रवीण आल्लेकर सर. तांच्या खातीर ताळयो जावन सदांच तांचो विचार असो आसा की बायल जर सशक्त जातली जाल्यार हो समाज सशक्त जातलो आनी सदांच बायलांक तांचें फुडारपण करपा खातीर मदत करपी आमचे भोमानंदी आमदार सर तुका काळजांतल्यान आमी ह्या टायमार येवकार दिता.
तसेच कोजागिरी उपाध्यक्ष प्रशांती कुडाळकर आमच्या मदीं उपस्थित आसा, तांकांय आमी मानान माचयेर घालतात. तसेच आमी येवकार दिता आमच्यो सिनियर ज्येष्ठ CRP कोजागिरी हुमानिस्ट समीरा गाड. तसेच नाका मॅडम तुम्ही आपली बसका घ्यायची. पेडणेचे प्रवीण भाई, तसेच आमचे सगळे CRF कमिटी, CRF चेअरपर्सन, सिनियर CRP, तसेच आमचे सर्वदा BPM आणि स्नेहा तसेच सगळे भरगच्च व्यासपीठ आणि आमची CRP, तसेच आमची आयज लोककला सादरीकरण करतले सगळे आमचे पार्टिसिपंट, तसेच सगळे आम्ही हांगासर आयज कमी उपस्थिती दिसता. सर म्हणटलो की कमी उपस्थिती म्हटल्यार आमच्या कमिटीन तांकां प्रत्येक टायम दिला की अमक्या टायमार तुमी येया, कित्याक शेवटी आमी बायलां आसा. बायलांक आमकां सबंद दीस हांगासर रावंक जाय, म्हणजे सगळे एडजस्टमेंट करून येवंक जाय. ताका लागून एक ग्रूप येतलो तसोच. तशेंच इनॉग्रेशनाक जरी कमी उपस्थिती आसली जाल्यार आमचे क्लोजिंग सेरेमनीक चड उपस्थिती आसतली. तशेंच आयज उलोवपाक खूब दिसांनी संदी मेळ्ळी हांगासर. मायक हातीन घेतल्यार म्हाका दिसता 3 वर्सां जालीं अशें दिसता म्हाका. म्हणून तरी पूण आमच्या बायलांक लागून एक उलयनशें दिसता, कित्याक जेन्ना CRP काडटना एक बायल फुडें येनासली हांगासर येवपाक, आनी आयज आमकां बायल एक फूल दिवपाक आयज राग येता. म्हाका फूल दिवंक सांगूंक ना तुका परतून, म्हणजे इतलो हो कॉन्फिडन्स जो येयलो हो आमच्या SAG ग्रुपांतसूनच बायलांक येयलो. आयज फुडें काडटा आसतना एक SAGन 10 मेंबर काडटा आसतना आमकां तेंच्या घरान वचून तांकां तेंच्या घोवाक सांगून तांकां भायर काडची पडटाली. अशी परिस्थिती त्या टायमार आसली. पूण आतां अशें ना की आतां शिवानी हँडल करता करता बायलांक नाका शिवण जाता, कित्याक राग येतात सगळीं. म्हाका व्यासपीठ जाय आनी तुका व्यासपीठ जाय अशें. म्हणजे आयज CRFाचें मोठेपण सांगतना खूब उमेद दिसता की आयज CRFान हो अरेंजमेंट केला सगळो प्रोग्रामाचो. हो म्हाका दिसता एक म्हाजें तरी स्वप्न आसलें की असो प्रोग्राम आर्ट्स एंड कल्चरान आमकां दिवचो कसो. पूण आयज आमच्या आमदारान खूब तांकां पाठिंबो दिलो, तेंचे कडेन आर्ट्स एंड कल्चर डिपार्टमेंटा कडेन रिक्वेस्ट केली आनी आमकां हो प्रोग्राम हांगासर उपलब्ध करून दिलो. कित्याक आमकां ताळ्यांचो आवाज उणो जाता, एकटाच ताळयो जावनी, कारण आमच्या खातीर आनी समाजान कितें वेगळें करपाची आशा आनी इच्छा आशिल्ल्यो ह्यो वस्तुल्यो. फुडले सुवातेर आमी माचयेर येवकार दिता भुमानिस्ट कोजागिरी जोड सचिव बबिता परब. तसेच कोजागिरी उपाध्यक्ष प्रशांती कुडाळकर आमच्या मदीं उपस्थित आसा, तांकांय आमी मानान माचयेर घालतात. तसेच आमी येवकार दिता आमच्यो सिनियर ज्येष्ठ CRP कोजागिरी हुमानिस्ट समीरा गाड. तसेच नाका मॅडम तुम्ही आपली बसका घ्यायची. फुलाफुलो आणि भेटवस्तू भेटवूनच तांकां येवकार दिवचो. नेटान ताळयो जावनी. खरें तर ताळजातल्या मनांतली हुमानिस्ट शिवानी परब तांच्या खातीर ताळयो जावनी. तांच्या ही सुंदर अशी फुडले सुवातेर मागता सुखदा दर एक अस्तुऱ्याक मुखार हाडपाक समाज सेवेंतल्यान एक आगळी वेगळी खाशेली वळख समाजान निर्माण करप आनी ही वळख दवरता आसतना सदांच मुखार वचपाचो हावेस तकल्यान दवरप हुमानिस्ट. तांच्यानी ही सुवाळो काम करप आनी आयज ही जी आणि हांच्यानी तांकां फूल भेटोवन आनी यादिस्तीक भेटोवन ती येवकार दिवचो. मॅडम तुमकां आमी येवकार दिता. ह्यो आसा दुसऱ्यो परीक्षिका हुमानिस्ट रजनी खारवळकर. येवकार भेटोवचो. पण ही समाज सेवा करता आसतना समाजाचे आणि दर एका मनशा भितर तांच्या काळजात एक वेगळ्या तरेची आपुलकाय निर्माण करपी समाज सेवेंतल्यान आपले नांव व्हड करता आसतनाच आपल्या वाठाराचे आपल्या म्हालाचे नांव व्हड करपी आणि सदांच समाजातल्या दर एक घटकाक मुखार काडपी म्हळ्यारूच आमचे मुखेल सोयरे पेडणे मतदारसंघाचे आमदार उदरगतीचे दुसरे नांव म्हळ्यारूच हुमानिस्ट प्रवीण जार्देकर
ह्या खेळान नेटान ताळयो मारया तांच्या खातीर, तांच्या आशिर्वादान, तांच्या उर्बादायी उतरांतल्यान आमी मुखार वता. म्हाका तांचे द कोजागिरी MCLF कोऑपरेटिव्ह मल्टीपर्पज सोसायटी लिमिटेड तुम्ही जायते जाणां म्हाका वळखता, कारण दिवाळी चवथी वेळार खास करून बाजार आयोजीत करप म्हळ्यारच विक्री खातीर सामान तशेंच प्रदर्शन भव्य दिव्य अशें आयोजन करपा फाटल्यान तांचो भोव वांटो आसा. इतलेंच न्हय तर ताचे फाटल्यान भलायकी शिबिरां आनी भलायकी शिबिरां घेता आसतना वेगवेगळ्यो पाककला सर्ती त्यो आयोजीत करता. आनी हाचेर खूब उमेदीची आनी भोवमानाची गजाल म्हळ्यार गोंय सरकाराचो सरस हो सुंदर असो उत्सव जाता. ह्या सुवाळ्याक फकत गोंयांतच न्हय तर गोंया भायर हेर राज्यांनी सुद्धा सक्रियपणान वांटेकार जावपी ही कोजागिरी संस्था एकदा आयोजकांक एकदा नेटान ताळयो जावपाक जाय. आनी आयज तांच्याच संकल्पनेंतल्यान ही पयली गोवन फोक डान्स कॉम्पिटिशन ही सर्त स्वागत करता, मना काळजासून स्वागत करता. CLF आमचो 3 वर्सां जालो स्थापना जाली CLFची 2022 नोव्हेंबर 2022 आनी आमी विजनींग घेवन ट्रेनींग घेवन हे CLF कसो फुडें व्हरपाचो हेजे आमकां बरे भशेन ट्रेनींग जाल्लेलें आसा. पण CLF जावच्या पयलीं CLFचे जे मूळ आसा ते आसा SAG मेंबर्स. SAG आमचे स्टार्ट जाल्यार 2017-2011 सुद्धा आसतले आनी त्या काळान जे SAG ग्रुप्स आसले ते कॉर्पोरेट टायप अशी चलयताली. जेन्ना 2017 आमची स्त्री शक्ती GS अंडर जेन्ना स्त्री शक्ती स्थापना जाली तेन्ना जे SAG आसा तेंचे विवो विलेज ऑर्गनायझेशन म्हणून प्रत्येक पंचायतीन स्थापना केली. जेन्ना विवो घडपाचो आसलो तेन्ना धारगळचो कल्पतरू ग्राम सेवा संघ हो विवो जो आसा तो फर्स्ट विवो पेडण्यान जाल्लो. सो तेच्या उपरांत आतां 11 पंचायतीन आमचे 19 विवो तयार जाल्लेले आसा आनी प्रत्येक विवोन जे आसा ते SAG आसा ते 16-12 अशे म्हणजे 10च्या वयर SAG मेंबर्स आसा. आयज कोजागिरी MCLF कोऑपरेटिव्ह मल्टीपर्पज सोसायटी लिमिटेड यांच्या जोड पावल्यान आर्ट एंड कला डिपार्टमेंट आयज आमी गोवन फोक डान्स कॉम्पिटिशन हे पेडण्या मर्यादीत दवरलेलो आसा आनी ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आमचे माचेर उपस्थित आसा आमचे पेडणे मतदारसंघाचे लाडके आमदार श्री प्रवीण सर आलेकर यांच्या हांव मना काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा की सरान जायत्या वेळार खूब सपोर्ट दिलो आसा महिलां खातीर आनी आमचो आयचो जो गोवन फोक डान्स ऑर्गनायज केला त्याच्या खातीर सुद्दां सरांनी आमकां खूब मोटिवेट केला आनी तेंच्यांनीच सांगलो की हो आर्ट एंड कल्चरासून तुमी एक प्रोग्राम करा म्हणून आनी आमचो जो आयचो गोवन फोक डान्स आसा हो आमी कोजागिरी MCLF पासून फर्स्ट टायम ऑर्गनायज केला. सो हांव फर्स्ट टायम म्हणटकूच खंय ना खंय मातशें चुकतलें तूं मातशें क्षमा करपाचें सगळ्यां कडेन मागता. तशेंच मातशें आमच्या मदीं उपस्थित आसा आमचे BPM